मोगाच्यानो आतां आमी शिंपेंतलीं मोतयां आयकुया. न्यूयॉर्क शारांत एके राती सबवेंत आफ्रिके मुळाचो काळ्या रंगाचो एकटो तरणाटो एक व्हडली सूटकेस एका हातान आनी आनेका हातान एक बॅग घेवन चलत हॉटेलाक वचूंक म्हणून वेतालो. थोड्या वेळान ताच्या फाटल्यान एकटो गोऱ्या रंगाचो तरणाटो आयलो आनी त्या गोऱ्या तरणाट्यान ह्या काळ्या तरणाट्याक म्हणलें, इश्टा तुजी बॅगां खूब जड आसात, म्हाकाय हेच वाटेन वचूंक आसा, तुका जाय जाल्यार हांव मदत करतां, तुजें बॅग म्हाका दी. पयलो काळो तरणाटो मातसो कावजेलो, अरे हे गोरे चडशे आमकां आदार करूंक येनात, आमकां कुशीन दवरतात. मागीर ताणें ताका बरें म्हूण आपली बॅग दिली. दोगी जाण बरेच चलून उलयत गेले, जशे इश्ट पळय उलयत वतात तशे ते गेले. शेवटी मागीर तें हॉटेल आयलें. तें हॉटेल येतच त्या गोऱ्या तरणाट्यान ताचें बॅग ताका दिलें आनी काळ्या तरणाट्यान ताका देव बरें करूं म्हणलें आनी हो गोरो तरणाटो गेलो. हो गोरो तरणाटो आसलो फुडें अमेरिकेचो राष्ट्राध्यक्ष जालो, प्रेसिडेंट जालो आनी ताचें नांव थिओडोर रुझवेल्ट. थिओडोर रुझवेल्टान ह्या आफ्रिके मुळाच्या तरणाट्याक पळयलो आनी तो जड बॅगां घेवन वता म्हणून आदार करूंक गेलो. ताणें कांय विचारूं ना आपणाक आदार कर म्हूण, हो जावनूच गेलो. आतां पळयात, दुसऱ्यांक आदार करूंक आमकां शिकपाची गरज ना, आमचो गांव खंयचो हाची गरज ना, आमी खंयचे फामिलीसून आयल्या तेंय लागना, आमी ग्रेस्त काय दुबळीं हेंय लागना, आमचो रंग खंयचो हे कसलेंच कांय लागना. लागता तें एकूच, दुसऱ्यांक आदार करपी एक मोवाळ काळीज आसूंक जाय, एक मन आसूंक जाय. घडये थिओडोर रुझवेल्टाच्या घराण्यांतूच असली चाल आसली आसतली. घडये ताच्या आवयन वा बापायन हें तांकां शिकयलां आसतलें, आमी दुसऱ्यांक आदार करूंक जाय, कोणाक गरज लागता तांकां आमी आमचो हात दिवया. म्हणजे थिओडोर रुझवेल्टान त्या काळ्या तरणाट्याक आपलो हात दिलो, म्हणजे आदार केलो. आनी हें आमी सगळ्यांनी आमच्यान करूंक जाता न्ही. जायते फावटी आमी दोळे धांपता, म्हाका कित्याक पडलां, तो कोण, ताका हांवें कित्याक करूंक जाय, अशें आमचें एक चिंतप. आनी आमी आदार करूंक गेल्यार तो फकत कोण आमचो इश्ट आसूंक जाय, वळखीचे मनशां आसूंक जाय आनी असलें. आतां पळया, केन्ना एका रस्त्यार आमी वेताना एक एक्सिडेंट जाता आनी कितें जाता. आदीं कितें जातालें, कोणी धांवताले आनी आदार करताले. आतां चडशे येता आनी विडियो काडूंक बसता. अरे बापरे, तूं ताचो विडियो काडून त्या मनशाक कितें फायदो आसा. तुवें विडियो काडून तूं मागीर तुज्या ग्रुपान घालतलो आनी गांवभर पसरतलें आनी तुका नांव मेळटलें. पूण त्या एक्सिडेंटाक, अपघाताक सांपडलेल्या मनशाक तुजो विडियोचो कितें फायदो आसा? ना न्ही. पेक्षा तूं ताका आदार कर. फायर ब्रिगेडाक आपय, नाजाल्यार पुलिसांक आपय, नाजाल्यार जाल्यार हॉस्पिटलाक व्हरचे व्हॅन आसता तांकां आपय. म्हणजे ह्या मनशाक आदार जातलो न्ही. पूण आमचें चिंतपूच आतां ह्या दिसांनी एक वेगळें. हे मोबायल आयिल्ल्याक सगळें आमचें वागणूक त्या मोबायला भावारीच जाला. मनशाक आमी चड मोल दिना वता. दीसभर मोबायलाचेरच मोबायल बरो, हांव ना म्हणना, पूण दुसऱ्यांक आदार करप, दुसऱ्यांक आमचो हात दिवप, दुसऱ्यांक आमचो सहकार दिवप हें सयत चड गरजेचें. आनी हातूंतल्यान
आमचें मनशापण, आमचें व्यक्तित्व, पर्सनॅलिटी गमता. आमचें व्यक्तित्व आमचें शिकपांतल्यान येना, बाकी खंयचेच गजालींतल्यान येना. आमचें व्यक्तित्व येता आमच्या गुणांतल्यान. तर थिओडोर रुजवेल्टा भाशेन कोण गरजेक सांपडल्यान तांकां आदार करपी आमी मनशां जावया आनी तांकां आदार करून तांचे कश्ट उणें करुया आनी तसलीं मनशां आमी जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.